नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्त्रिकधरा नायक तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. आयज नवी दिल्लीत बाल विवाह मुक्त भारत मोहिमेक सुरवात जाल्या. नारी शक्ती से जल शक्ती अभियाना खाला जिल्लो पावण्यावेली जागृताय कार्यावळीक फाल्यां सावन सुरवात जाता. अस्तंत बंगालाचे राज्यपाल CV आनंद हांणी आयज सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या पवित्र कुडीचें दर्शन घेतलें. गोंयांतल्या अग्निवीर सैनीक भरती अभियानाक माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळा वेवस्थापनांनी तेंको दिवचो असो उलो शिक्षण संचालनालयान मारला. आतां खबरो विस्तारांत. नारी शक्ती से जल शक्ती अभियान 2024 खाला जिल्लो पावण्यावेली जागृताय कार्यावळ फोंडेच्यान फाल्यां सावन सुरवात जाता. उदका संवर्धन कार्यावळींत बायलांचो सहभाग म्हत्वाचो आसा अशें सांगून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हें अभियान चालीक लायिल्लें. फोंडेच्या मार्केट यार्ड सभाघरांत फाल्यां सकाळीं 10 वरांचेर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं कॅच द रेन जागृताय अभियान चालीक लागतलें. शेतकी मंत्री रवी नाईक तशेंच उदका स्त्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकर ह्या कार्यावळीक हजर आसतले. दिसभराच्या ह्या कार्यावळींत पावसाचें उदक कशें धरप आनी साठोवप, उदका स्त्रोत खात्याच्यो लोक कल्याणकारी येवजण्यो, शेतकी खात्याच्यो कल्याणकारी येवजण्यो तशेंच सरकाराच्या हेर येवजण्यांची लेगीत म्हायती मेळटली अशें संबंदीत खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी कळीत केलां. सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या पवित्र कुडीचें दर्शन घेवपा खातीर पर्यटक तशेंच देश विदेशांतल्यान भाविकांची गर्दी वाडत आसा. दर्शन घेवपी लोकांचो आंकडो वाडत आसतना अस्तंत बंगालाचे राज्यपाल CV आनंद बोस हांणी पवित्र कुडीचें दर्शन घेतलें. तशेंच केरळ विधानसभेच्या शिष्टमंडळा सयत गोंय विद्यापीठाचे कुलगुरू प्राध्यापक हरिलाल मेनन, पाकिस्तानांतले भारताचे आदले उच्चायुक्त डॉ. TCA राघवन हांणी दर्शन घेतलें. अस्तंत बंगालाचे राज्यपाल CV आनंद बोस हे सोमरा गोंयांत पावले. राज्याचे शिष्टाचार मंत्री मॉविन गुदीन हांचे सयत तांणी पोन्ने गोंय चर्चीक भेट दिवन पवित्र कुडीचें दर्शन घेतलें. तांचे वांगडा शवदर्शन सुवाळो समितीचे आयुक्त संदीप जॅकीस, जिल्लोधिकारी डॉ. स्नेहा गित्ते उपस्थित आशिल्ल्यो. पोन्ने गोंय इगर्ज आनी सेंट फ्रांसीस झेवियर शवदर्शन सुवाळो हे गोंयचें दायज जावन आसा. हाका लागून गोंयचें नांव संवसारभर पावलां अशीं उतरां राज्यपाल CV आनंद बोस हांणी दर्शन घेतल्या उपरांत काडलीं. गोंय विद्यापीठाचे कुलगुरू प्राध्यापक हरिलाल मेनन हांणी लेगीत बुधवारा सेंट फ्रांसीस झेवियर हांच्या पवित्र कुडीचें दर्शन घेतलें. उपजिल्लोधिकारी विनायक च्यारी हांणी सरकारा तर्फे तांकां भेटवस्तू भेटयली. केरळ विधानसभा शिष्टमंडळाच्या वांगड्यांनी लेगीत पवित्र कुडीचें दर्शन घेतलें. तांचो लेगीत भेटवस्त दिवन सरकारान भोवमान केलो. गोंयांक भेट दिवन सेंट फ्रांसीस झेवियर हांच्या पवित्र कुडीचें दर्शन घेवप हो एक वेगळोच अणभव आशिल्लो. पयलेच खेप हांवें पवित्र कुडीचें दर्शन घेतलें अशें केरळ विधानसभा शिष्टमंडळाचे वांगडी प्राध्यापक VT जोशीट हांणी म्हळें. नवी दिल्लीत बाल विवाह मुक्त भारत ही राष्ट्रीय मोहीम सुरू जाल्या. भारताक बाल विवाह मुक्त राष्ट्र करप हो मोहिमेचो मुखेल हेत आसा. ही मोहीम सुरू करतना बायलां आनी भुरगीं उदरगत मंत्री अन्नपूर्णा देवी हांणी सांगलें की सरकारान 130 जिल्ले वळखून घेतल्यात जंय ही मोहीम केंद्रीत पद्दतीन चलतली. बाल विवाह फकत गुन्यांव न्हय तर मनीस हक्काचें उल्लंघन आसा अशें मत तांणी ह्या वेळार उक्तायलें. बाल विवाह मुक्त भारत मोहीम ही फकत 10 वा 15 दिसांची कार्यावळ न्हय तर भारत बाल विवाहाच्या चेपणासावन मुक्त जाय मेरेन चालू उरतली अशें तांणी सांगलें. ह्या कार्यावळींत मंत्री अन्नपूर्णा देवी हांणी बालविवाह मुक्त भारत पोर्टलाचें अनावरण केलें. जागृताय करप, बालविवाह आडोवप आनी बालविवाहाच्या घडणुकांचो प्रभावीपणान अहवाल दिवप अशे तरेन मोहिमेच्या मिशनाक आदार दिवपा खातीर ऑनलायन प्लॅटफॉर्म तयार केला. गोंयचे नामनेचे प्रसूतीतज्ञ डॉ. जयंत कामत आयज फांतोडेर संवसाराक अंतरले. तांची पिराय 73 वर्सां इतली आशिल्ली. गोंय वैद्यकीय महाविद्यालयांतल्यान पदवी घेतले उपरांत तांणी फोंड्या शांतीनगरांत कामत नर्सिंग होम सुरू केलें. ते इंडियन मेडिकल असोसिएशन फोंडे शाखेचे सक्रीय वांगडी आशिल्ले. आयज बुधवारा शांतीनगर फोंडेच्या मुक्तीधामांत तांचेर निमणे संस्कार जाले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो कार्यावळी आता ऐकात आकाशवाणी पणजीच्या YouTube चॅनलाचेर FM रेनबो गोवा. लायक करात, सबस्क्रायब करात आणि शेअर करात. FM रेनबो गोवा. परतून एक फावट येवकार.
गोंयांतल्या अग्निवीर सैनीक भरती जागृती अभियानाक माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळा वेवस्थापनांनी तेंको दिवचो अशें आवाहन शिक्षण संचालनालयान केलां. गोंयांतले दोनूय जिल्हे तशेंच महाराष्ट्रांतल्या कोल्हापूर, सांगली, सातारा, सिंधुदुर्ग आनी रत्नागिरी जिल्ह्यां खातीर भारतीय लश्कराची खासा भरती मोहीम जागृती व्याख्यानां जानेवारी 2025 सावन सुरू जातली अशी माहिती भारतीय लश्कराच्या कार्यालयान दिल्या. 27 जानेवारी ते 17 फेब्रुवारी मेरेन लश्करी अधिकारी गोंयांतल्या शाळांनी वचून अग्निवीर भरती मोहिमेची माहिती विद्यार्थ्यांक दितले. ह्या अधिकाऱ्यांक शाळा वेवस्थापनांनी आनी मुखेल्यांनी सहकार्य करचें अशें राज्य शिक्षण खात्यान मागलां. अनुकंपा तत्वाचेर भरपाच्या जागे आनी सुटके झुजारांच्या भुरग्यां खातीर आशिल्ल्यो कोट्यांतल्यो सुवातो सोडल्यार हेर रित्या सुविधांची माहिती खात्यांनी कर्मचारी भरती आयोगाक कळोवची असो आदेश आयोगान जारी केला. हे विशीं कर्मचारी भरती आयोगान परिपत्रकूय काडलां. भरती नेम 4(2) प्रमाण खातें मुखेल्यांनी 1 जानेर 2025 ते 31 जानेर 2025 हे मस्तीत फॉर्म 1 आनी फॉर्म 2च्या स्वरुपात रित्या सुवातांची माहिती ऑनलायन स्वरुपात कळोवची. वेबसायटीचेर फॉर्म 1 आनी फॉर्म 2 ऑनलायन स्वरुपात धाडपाची तरतूद केल्या. तशेंच खात्यांनी ह्यान पयलीं कळिल्ल्या रित्या पदांची माहिती 2025 परत कळोवपाची गरज ना अशें आयोगान स्पश्ट केलां. कर्मचारी भरती आयोगान LDC आनी ज्युनियर स्टेनोग्राफर पदांचे भरती खातीर जायरात दिल्या. ह्या दोनूय पदां खातीरच्या अभ्यासक्रमूय जारी केला. LDC आनी ज्युनियर स्टेनोग्राफर पदा खातीर दरेकी 60 गुणांचे CBT 2 आनी CBT 3 अशे 2 पेपर आसतले. दरेका पेपरा खातीर 75 मिनटांचो वेळ आसतलो. LDC खातीर संगणकाच्या ज्ञाना सयत इंग्लिशींतल्यान टायपिंगाची 30 शब्द प्रति मिनिट अशी स्पीड गरजेची आसा. ज्युनियर स्टेनोग्राफर पदा खातीर शॉर्ट हँडाचे प्रति मिनिट 100 शब्द आनी टायपिंगाचे प्रति मिनिट 35 शब्द इतली स्पीड आसप गरजेचें आसा. संस्कृतायेचो सांबाळ करपा खातीर भास तिगोवन दवरपाची गरज आसा. सर्गेस्त चंद्रकांत केणी हांणी पत्रकारिता तशेंच चळवळीच्या माध्यमांतल्यान भास तिगोवन दवरली. पत्रकारिता साहित्य हातूंत वावर करता आसतना तांणी गोंयची संस्कृताय तिगोवन दवरपाक मोलादीक वावर केलो. आयज गोंयकारपण तिगोवन दवरपाची गरज आसा अशें आदले केंद्रीय मंत्री सुरेश प्रभू हांणी सांगलें. ते आयज पणजे सरस्वती मंदिर सभाघरांत सर्गेस्त चंद्रकांत केणी पुरस्कार भेटोवपाचे कार्यावळींत उलयताले. आदले केंद्रीय मंत्री सुरेश प्रभू हांचे हस्तुकी धर्मानंद कामत हांकां हो पुरस्कार भेटोवपात आयलो. ह्या वेळार सुरेश वाळवे, अनिल पै आनी प्रुडंट मिडियाचे संपादक संचालक प्रमोद आचार्य माचयेर हाजीर आशिल्ले. चंद्रकांत केणी हांचे कडेन म्हजे लागींचे संबंद आशिल्ले. उणी साधना आसतना लेगीत तांणी मोठो वावर केलो अशा उतरांनी तांणी चंद्रकांत केणी हांच्या वावराचो भोवमान केलो. हेर माध्यमाच्या तुळेन दिसाळ्यांची विश्वासार्हता कायम आसा. घटने फाटलें सत्य जाणून घेवपा खातीर लोक आयजूय लेगीत दिसाळ्यांचो आदार घेतात. भाशीक दिसाळ्यांचो खप वाडत आसा. चंद्रकांत केणी हांच्या राष्ट्रमता खातीर लेगीत दिल्लीत हांवें बातमीदारी केल्या अशें पुरस्कार स्विकारले उपरांत उलयतना धर्मानंद कामत हांणी सांगलें. सर्गेस्त चंद्रकांत केणी हांणी राज्या खातीर व्हड योगदान दिलां. तांच्या नांवाचो रस्तो मडगांवां जायना ही दुर्दैवी गजाल आसा अशें सुरेश वाळवे हांणी सांगलें. अनिल पै हांणी येवकाराचें उलोवप केलें. प्रुडंट मिडियाचे संपादक संचालक प्रमोद आचार्य हांणी उपकार मानले. चंद्रकांत केणी पत्रकारिता पुरस्कार हो वर्सागणीक व्हड जावपाक जाय. आयज आमी कोंकणी, मराठी, रोमी लिपींतल्यान बरयतात. फुडाराक कितें स्थिती जातली हाचो विचार करपाक जाय अशें प्रमोद आचार्य हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. आयज नवी दिल्लीत बाल विवाह मुक्त भारत मोहिमेक सुरवात जाल्या. नारी शक्ती से जलशक्ती अभियाना खाला जिल्लो पावण्यावयले जागृताय कार्यावळीक फाल्यां सावन सुरवात जाता. अस्तंत बंगालाचे राज्यपाल CV आनंद हांणी आयज सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या पवित्र कुडीचें दर्शन घेतलें. गोंयांतल्या अग्निवीर सैनीक भरती अभियानाक माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळा वेवस्थापनांनी तेंको दिवचो असो उलो शिक्षण संचालनालयान मारला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.